Vasco Fish Market has been facing several issues ever since it has been built. The complaints by vendors led Vasco MLA and MMC chairperson to do an inspection along with other officials for improvements. Vasco MLA Krishna Sarkar stated that the water clogging was not because of the installed pipes but rather due to the use of cardboards, which leads to fish water spillage. He said that a new German material will be used for improvements but stated that it is also the vendor's responsibility to keep the fish market clean. ह्या हातून मार्केटान दोन इश्यूज आसात. हांव सगळ्या जनते मुखार मुद्दम कित्याक सांगता, हो येदो व्हडलो मार्केट पयलो येशिल्लो सेम मार्केट. तांणी आमकां सांगलें 200-250 लोक आमचे हांगा बसपाक जाय म्हणून. 200-250 म्हणटकूच आमी तशें हें केलें सगळ्या कडेन आनी सगळ्यांक बसपाक दिलें आनी तांकां तेन्ना विचारलें कितलें तुमकां पुरो जातलें, की पुरो जाता म्हणून सांगलें. आतां जेन्ना ती सगळीं बसलीं ना आमकां तें धाकटें जालें म्हणून सांगून तांणी अशें कार्डबोर्ड केलें. आतां एक व्हडले मोठे प्लायवूड घालतकूच नाल्यार असले पत्रे घालतकूच ते उदक सकयल पडटलें नॅचरल आसा. आमी तांकां बरी सिस्टम करून दिल्ली. तुमी मुद्दम पळोवपाक शकता, तुका दाखयता मुद्दम ही आमी अशी सिस्टम करून दिल्ली आनी हातून भितर नुस्तें दवरपाक जाय आशिल्लें आनी ही ती पयली एग्री जाल्ली. आतां ताणें कितें केलां, ही सिस्टम जोडून हाजे वयर हें बरयलें आनी दोनूय सायडीन उदक पडटा आनी उदक पडटकूच कोण नाल्यार कोण पडटा, घाण दिसता आनी मागीर ती बोवाळ मारता. हाका सोल्युशन न्ही. बरें एक पायप सिस्टम आसली ती खंय तरी मातशी फॉल्टी आसली, आमी म्हणटा तुमी बारीक पायप आसलो तो चेंज करून आतां आमी ती एक जर्मन मटेरियल हाडून ते ड्रेन सिस्टम म्हणजे ओपन ड्रेन सिस्टम म्हणजे ते सारकी म्हणजे पणजे जशी केल्या सेम सिस्टम आमी तांकां परती करून दिता. पूण हो प्रॉब्लेम केन्ना सॉल्व जातलो, जेन्ना हें अशें करपाचें बंद जातलें तेन्ना प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. नाल्यार आमी आनी लाखांनी रुपया मोडटले आनी परत ही तशीच उदक अशी शेवटून उडयतली आनी परती घाण करतली आनी मागीर आमकां काळयो मारतली. सो परत हे जावप शक्य ना. सो तांकांय आमी सांगलां म्हणजे हांगा तुमचे कोण पळय जाणकार आसा न्ही तांकां हांगा आपया, जे बायट दिता तांकां हांगा आपया आनी तांचे कडल्यान आमी करून घेतात तुमकां जाय तशें. नाजाल्यार आमी पयलें की कोण नाल्यार कोण येता बेश्टोच आपली हें करपा खातीर पॉलिटिकल हें करपा खातीर कितें तरी भाशण दिता आनी नाच जाता म्हणजे फस्क पेटयता आनी चल्लो तो. मार्केट तांच्या खातीर बांदिल्लो आसा, तांकां विचारून बांदिल्लो आसा, तांकां जाय तसो बांदिल्लो आसा. आतां कितेंय फॉल्ट जाता जाल्यार ते आमी रिपेर करता. पूण ताज्या भायर तांची जबाबदारी आसा की तो मार्केट क्लीन दवरपाचो. हे सगळें तूं गव्हर्मेंटाचेर घालूंक शकना. तूं फाल्यां अशें पत्रे घालतले आनी दोनूय उदकां भायर मारतले आनी सरकाराक घालतले क्लीन कर म्हणून तें तशें जायना. सो तांचें घर ताणेंय सांबाळपाक जाय. येदो व्हडलो 8 करोड मारून भव्य आमी फीश मार्केट बांदला आनी हो फीश मार्केट बांदपाचो सगळो श्रेय आमदाराक कित्याक वयता. आमदार तर तेन्ना जायना जाल्यार ही हांगासून सोडून वचूंक लागली, हांगासून शिफ्ट जाली. ही शिफ्ट जायना म्हणून हो फीश मार्केट उरलो. जसोच आमदार जालो फीश मार्केट तयार जालो आनी आमी तांकां दाखोवनूच केल्लो बाबा कसो आसतलो तो फीश मार्केट. पूण खंयच्या तरी गटार जावंक ना, थंय कमी पडलो. आतां परत करता पूण म्हाका इतलेंच जाय आमदारान मंगळारा आमी 10:30 सुमार जी सोडा घेवन हांगा येवचें आनी जे कोण आसा बाबा तांकां दिसता बाबा वास्कोच्या फीश मार्केट बरें जावपाक जाय तेंच्यांनी 10:30 हांगा येवचें. आमी कितें करतात जी सोडा कितें इंजिनियर करतात ते तांकां दाखयतले. तेतून ते सॅटिस्फाय जावपाक जाय आनी जी नुस्तेकारां विकतात ती सॅटिस्फाय जावपाक जाय कित्याक फाल्यां मागीर कोणाक ब्लेम करपाची गरज ना. हिरू महाले, मनीष परब and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365.